गिरीश बोरकर. स्पीकर सर, सगळ्यांक खबर आसा की इतलो टेन्स सिच्युएशन सद्याक मिडल इस्टान जाल्लो आसा आनी हो सिच्युएशन वाडत चल्लेलो आसा. आतां मेन म्हटल्यार आमच्या गोंय सरकारान गोंयकार कितले मिडल इस्टान आसा आनी तांकां कशी सेफ्टी प्रिकॉशन्स ऑफ सेक्युरिटी दितले हेजेर खंय तरी स्टेटमेंट आउट करपाक जाय आसलो. आमी पळयता की केरला सरकार जो आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी तेंचो स्टेटमेंट आउट केला. एस्टॅब्लिशमेंट म्हटल्यार कशे ते प्रिकॉशनरी मेजर्स ह्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू त्यांच्या सरकाराच्या थ्रू कशें करूंक शकता हें ऑलरेडी तेंच्यांनी आउट केला. ही स्ट्रॅटेजीक सिस्टम जो आसा म्हाका दिसता गोंय सरकारानूय तो इम्प्लिमेंट करपाची खूब गरज आसा. आनी तें समज जायना नाल्यार जशें आतां वेंजीन सांगलां आपणाच्या थ्रू आपूण कितें करता पूण त्या पद्दतीन तें जावपाक शकना. सरकारान हेजो फ्रंट स्टेप हो घेवचो पडटलो. कित्याक आमकां पासून खुबशे कॉल येता कशें करपाचें कितें करपाचें. हांव त्या दिसा जो कमिशनर आसा तेजे कडेन उलयल्लो एनआरए कमिशनर तांकांय रिक्वेस्ट केल्ली की कितें आसा म्हळ्यार अजून पर्यंत ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर डिपेंडन्सी दवरिल्ली आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां कितें येतलें तेजेरूच हें करतलो. सो म्हाका एक विचारपाचें आसा मुखेलमंत्र्याक की डेटा आमचो गोंयकार कितले आसा ह्या डिफरंट हितून नॅशनल लेवल डेटा आमचे कडेन आसा बट स्टेट लेवल जो डेटा आसा हो खूब गरजेचो आसा आनी हो प्रोवायड करपाक जाय आनी आमकां तेजेर इन्फॉर्मेशनूय दिवपाक जाय. ह्या सभाघरान इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय कित्याक केन्नाय कितें जावपाची शक्यता आसा. कित्याक आतां आमी पळयता की वॉर आतां थांबपाचो हेच करिना तो फुडें फुडें वयता. आनी एक मेसेज जशें मायकल बाबानूय सांगलां एक मेसेज गोंय सरकाराच्या थ्रू सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वचपाक जाय की कशें आमी पीस एंड हार्मनी ही प्रोटेक्ट करतले. कशें आमी हे जो वॉर आसा हे जाता इतल्या प्रमाणान कशें थांबोवपाचो प्रयत्न करतले. जितून इकॉनॉमिकल क्रायसीस ह्या देशभरान आमी पळयता आख्या वर्ल्डान पळयता ही क्रायसिसान वयतले कशें दिसता. आनी हे समज आमी थांबयतले नाल्यार म्हाका दिसता हांगा बसून आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन एक रेजोल्युशन घेवन ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाक पावोवपाचें. दुसरें जे खूब गरजेचें आमी पळयता की पेट्रोलियम रिजर्व्स जे आसा जो आमचो डिझल आसूं जावं आमचे एलपीजी आसूं हे सगळे आयज आमी खुबशे डिपेंडन्सी जी आसा ती इरानाच्या थ्रू आमकां मेळटा. हांगा 20% जो इराना कडल्यान बाकीच्या वर्ल्डान वयता जो पेट्रोलियम आसा तो क्रूड ऑयल आसा तो. आतां हितून स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां मायकल उलयलो की आमच्या गोंयकारांक आतां खूब त्रास जातले. गोंयकारांचे जे ऑलरेडी एलपीजी वाडयलो 60 रुपया वाडयल्लो आसा एलपीजी. आतां हेजो कारण कितें स्पीकर सर. कारण हें आसा की सरकारा कडेन म्हटल्यार नॅशनल जो सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान खरें म्हटल्यार रिजर्व दवरपाक जाय आसलें. आतां आमी पळयता की दुसऱ्या कंट्रींचे तेंच्यांनी ऑलरेडी 3 म्हयने 6 म्हयने ऑलमोस्ट एक वर्साचो पासून तेजे कडेन रिजर्वड आसा क्रूड ऑयलाचो जावं पेट्रोलियम जो हें आसा प्रोडक्ट्स आसा बाय प्रोडक्ट्स आसा हेंचो रिजर्व आसा. आनी आमचे इंडिया गव्हर्मेंटा कडेन कितलो आसा. इंडिया गव्हर्मेंट फक्त 25 दिसांचो म्हणटा. सो 25 दीस म्हणटा तो अशेंच काबार जातले. ऑलरेडी एलपीजीची रेट वाडयल्ली आसा. आतां दुसऱ्या कोणूय बायरां कडेन घेतले दुसरे कंट्री कडेन घेतले नाल्यार तितून स्पीकर सर हेजी रेट शुअर 100% वाडटली. तितून गोंय सरकार आपणाचें म्हटल्यार आमकां सरकाराच्या थ्रू कितें तरी प्रोवायड करचें पडटलें. स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदतां स्ट्रॅटेजीक पेट्रोलियम रिजर्व जो आसलो तो 2021 एक डिसिजन घेतलो जेन्ना कोवीड टायम आसलो पॅन्डेमीक पिरियड आसलो की त्या टायमार असोच इश्यू जाल्लो तेका लागून एक डिसिजन घेतलेलो की हे रिजर्व जे आसा ते वाडोवपाचे. आनी तितून स्पीकर सर दोन एरियेन हे रिजर्व करचे म्हूण घातलेले ते म्हणजे चंदीकुल उडिस्सा हांगा 4 MMT प्लांट घालपाचो हो जाल्ले. पंडूर इन कर्नाटका हांगा 2.5 MMT प्लांट येतलो म्हूण घातलेले. आतां स्पीकर सर हांगा अशें जाल्लें आसा की आजून पर्यंत हे प्लांट जाल्लेच ना कंप्लीटूच जावंक ना. 2021 ते 2026 आयज आसा आमी आनी 26 पर्यंत हे कंप्लीट जावंक ना. सो स्पीकर सर हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हळ्यार सरकार डबल इंजीन सरकार म्हणटा पळय आयज हे डबल इंजीन सरकारान रियलायज करपाक जाय की एवरी नाव एंड देन हेंकां तेंकां ब्लेम करूंक जायना. आमी कितें आमचे कडेन जाता तें करपाक जाय. सो हे जे रिजर्व स्पीकर सर आयज हे रिजर्व समज ना आमचे कडेन नाल्यार हेजो इफेक्ट आयज आमच्या सामान्य लोकांक जातलो गोंयकार आख्खे देशभरांतल्या लोकांक जातलो. आनी हेजी दखल म्हाका दिसता स्टेट गव्हर्मेंटान आयज घेवची पडटली. ही जबाबदारी स्टेट गव्हर्मेंटान घेवची पडटली. फाल्यां पेट्रोलूय वाडटलें 25 दीस रिजर्व जो आसा म्हणटा पळय हो काबार जालो म्हणटकूच ऑटोमॅटिकली पेट्रोल डिझल बाकी सगळे डबल द प्रायस जातले. जे डबल द प्रायस जावपाक जायना. म्हाका दिसता हेजो जो हें आसा म्हणल्यार कितें हो प्रेशर येता जो प्रेशर सरकारान घेवपाक जाय. कित्याक ही सरकाराची अपयशी ठरलेलें आसा. कित्याक तेंच्यांनी टायमली समज हे रिजर्व दवरिल्ले आनी आमकां समज रिजर्व प्रोवायड केल्ले नाल्यार देशभरान एटलिस्ट 6 म्हयने तरी आमकां रिजर्व मेळटले आसले. सो हें जाल्लें ना. सो हें जावपाक जाय. स्पीकर सर आनी एक
खुबशी विनवणी आमी सगळे सभाघरांतल्यान करुया की सेंटर गव्हर्नमेंट आयज पंतप्रधान आमचो आसा नरेंद्र मोदी जाय तेणेन खरें म्हटल्यार स्टेटमेंट आउट करपाची गरज आसली की एक पीस एंड हार्मनी स्प्रेड करपाची कित्याक रिसंटली तुम्ही पळयला आसतलो जशे जो शीप आसा जो इरानियन शीप आसा ती एक नेवल आमच्या हितून देशान येवन ते ट्रेनिंग घेवन ते गेले तांकां त्या टायमार एक कर्टसी अशी एक तर स्टेटमेंट आउट जावपाक जाल्लो तो पंतप्रधानाच्या थ्रू एकूच स्टेटमेंट आउट जाल्लो ना आमकां ते पडलेले ना अशें जावपाक शकना स्पीकर सर हे एक टायमान सगळ्यांक मेळोन एक पीस एंड हार्मनीचो एक मेसेज सेंटर गव्हर्नमेंटाच्या मिनिस्ट्री थ्रू एक्सटर्नल अफेअर्स हे मिनिस्ट्री थ्रू आउट जावपाक जाय आनी हे जो वॉर आसा जाता तितले प्रमाणात थांबोवपाचो प्रयत्न जो आसा आमच्या देशानूय घेवपाक जाय देव बरें करूं